the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of sculpts in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through, even if we can't find heaven. I'll walk through. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life
all your mercies in disguise. We pray for wisdom, your voice to hear, and we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. You and I running wild, love like I ain't never had it, never had it. Breathe you in, never quit. I don't wanna live without it, live without it. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all आणि ते पवित्र मेरे समोर तुझे रासम कया तुझे खुशी सरकार सता तुझे संसार तुझे रासम कया तुझे खुशी सरकार सता तुझे संसार
Unless in Jesus and the last time we got to the demons, they called to the strangers. Gantuka somia, gantuka dania, gantuka ata ani sasna. Tu vema karosloi tu zomokocha, tu vema kavosloi tu jisakri kacha, tu vema kavisloi sasna suka pauncha, teri aafao nai, somya aafao nai, gantuka somia, gantuka dania, gantuka ata ani sasna. Vagardra soe, Varishivadi, Forgive the searching for any Tem moga moja, pois cor soglintidna, don kalsa ekoria, sangata natsutana. Tem jivak moja, jivita vartoltana, don kalsa ekoria. Sangada natsutana. Hadak turun tuja vatang duspoli, sungitacha talar paula mali, काळजाचो सोन बोलो दोगांयनी, मोगाच्या जाग्यांनी काळजाय जिगजाली. मोगाच्या धाग्यांनी काळजाय जिगजाली.
म्हाका हात तुजो ओड्यार म्हज्या खोशी जाता तूं आसतना घेवंक वेगेन तुका घोट दवर म्हाका मोगा केदींच सोडनाका खोशी जाता तूं आसतना घेवंक वेगेन तुका तुम्ही लग्न बेसोडच्या हांगासर तेंपाक हजर आसात तुकी सायबीण भेटला त्या फिरगेजेंत कशें जावन सायबीण केन्ना निवडली ह्या फिरगेजीत मोलये मायेच्या गोपान तुमचें लग्न जिवीत कुटुंबा जिवीत तुमी बांदून हाडटात तुमचें मेळ तुमी आसकारतात तुमच्या आवय बापायनी तुमकां बाबाटान वाडोवन ह्या फुडाराक असो तयार केल्लें आसा आनी आज तुमचोच एक निर्धार पती पतीन जावन तुमी पळय सगळेंच लग्न जिवीत आनी जियो कुटुंबां जिवीत जियो घेतात आनी हांगासरचे ह्या जग आनी तुमची आवय बापाय कुटुंबाची मोगाची सैरी देवी तुमचे निजवाचेर देवाचेर देसावा मागता आनी ते मिसाच्या पयलीं देवान तो सकारान तुमी एकामेकाक दितात सोमी तुमचे सोयेक करता तसो सोमी तुमकां बरोपर्यांत पती पतीन दिवंक सांगात दिवंक आदार दिवंक पुष्पा दिवंक तुमी तुमचे एकामेका बसोन मागात आमी सुमिसा तुमचे बसोन मागता देखून आयच्या ह्या तुमच्या संग्रामाक तुमच्या ह्या कार्याक ह्या तशेंच ह्या संग्रामाक सगळ्या तर्फेन तुमकां स्वागत म्हणटा आनी बरो येवकार मागता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो पगार बाबाईनो रोशन आणि नितल तांच्या जिणेंत भोव महत्वाच्या घडयेक हांगासर आसात केदोळची जिणी आनी मुखार ना आज विशेष तरान तांची जिणी बदलता दोगां येदोळ आसली ती एक जातात आनी मुखार दोगां एक जावन जियोंक आसा दोगांनी एक जावन जियोवचें सुलभ न्हय दोगां चिंता ना दोन रितीन चिंतवा पूर्ण निर्धार एकच देखून दोगांनी चिंतून एका निर्धाराक येवन आपुरबायेचें लग्न जिवीत सारी जाय तर देवाचो आधार गरज तुमचें लग्न जिवीत तुम्ही प्रारंभ करता आसतना देवा सभें हें मेट काडटात देव हांगासर आसा देवा सभें काडिल्लें मेट खंडीत तें यशस्वी जाता देवा सभें निरंतरी तुमच्या लग्न जिवितांत जियोवंक आनी तुमी आशेवचें तें लग्नाचे संस्कार तुमच्या जिणेंत आपुरबायचो जावच्याक एक बरें कुटाम तुमी बांदूंक देवूच तुमकां कुमक करून दी म्हणून आमी समेस्त हांगासर आसची तुमचे पासत मागता हें पवित्र बलिदान देवाक मानवचे रितीन भेटोवंक आमच्या पातकांचो उडास काडया देवा लक्ष आनी आमच्या भाव भयण लक्ष बक्षणे मागया चिंतनांनी शब्दांनी खतनांनी आदरल्या सर्व पातकांचे बक्षणे मागून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयण म्हजो गुणांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वाय गदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो उपरात हो म्हजो उपरात हो म्हजो बोवडा उपरात ह्या दोन भगवान सांगवार मदये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे कडेन आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन Somia
महिमा महिमा देवा बोंसळी आणि शांती राजाईच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा विचाराया सर्वज्ञा देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्यात वैभवापासून आम्ही तुका मागता सुनिय जेसू ख्रिस्ता बापाचा एकलाच मुलगा सुनिय देवा देवाची शिळिये तू संसाराचे पाप काढता आमची कारुण्य आमची कारुण्य तू बापाच्या उज्ज्वल पोचलाय आमची मागे मारून घे कित्या पवित्रत्या संगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा बनशाकोळ रचतना दादल्या आणि बायलेमध्ये एकवट आसो म्हूण तुजी कुशीत वेंदा खयली हो आमचो भाव रोशन आणि ही आमची भयण निथल आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटोंक हांगा आयल्यांत तर एका मोगान तांकां एकठांय आणि प्रतिमोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत भरून त्याच प्रतिमोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरोबर तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आणि राजवट चलयता ससनाच्या सासनाक सांव पावलान कोसोले घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो देवान विंचून काडिल्ली तुमी पवित्र आणि ताका मोगाची देखून खनवाळ्याचे दयाळ्याचे दिनवासपणाचे मोवाळ्याचे आणि ससनिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेका सोसून व्हरा आणि एकामेका दुरचो कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया तुमी दिता तें बसवणे सोम्यान तुमकां दिलां त्या बक्षण्याक बरी जावं पूण ह्या सर शगुणा प्रासड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग मोग हे शगुण संपूर्ण करता आणि ते एकवटायता क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं एक कुडीचे संदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळना ह्या शिवाय उपकारी मोनाची तुमी जाया क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदांड बरोवन आसूं खरें जाणवायेन एकामेका शिकया आणि बुधबळ सांगा कीर्तनांनी गितांनी आणि आत्मिक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया उतरान जावं करनेन जावं जे कितें तुमी करतात तें
सकट सोम्या जेजूचे नावी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुकार. सर्गीताक देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुझे तान मनीस घेता. मोग सर्वेस पोरा सर्गीताक देवून येता. सर्वेस पोरा कितलो मोगार मोगार आमी जिव्या. सर्वेस पोरा कितलो दयाळ दयाळ आमी जाव्या. सर्वेस पोरवोर तो मोबार सर्वेस पोरवोर तो कुर्बान कुर्बान ताची माग्या. मोग सर्वेस पोरा सर्गीताक देवून येता. मोग सर्वेस पोरा सर्वेस पोरवोर विश्वासी विश्वास पोरान सोलोव्या. सर्वेस पोर सड माय पासी माय पासांची येव्या. सर्वेस पोर कोरो सोसनी काय सांभाळ्या. आदेश ताचे मोलादी जिनी सदांच पाळ्या. मोग सर्वेस पोरा सर्गीताक देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुझे तान मनीस घेता. मोग सर्वेस पोरा सर्गीताक देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुझे तान मनीस घेता. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. मोगतासो सदांच वाळसो सोंसणीची विधीचो. सर्गिलेनी सर्वांक वाटोवचो. मोग तो स्वादीक सोम्याचो. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्वर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, जुवाम परमण जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोया. तवळ जेजून अशें सांग म्हळें, हो म्हजो उपादीस, हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवन ते प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापायन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायसून वचोन फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या बापाच्या नांवान, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देवाचें उतर हे, जेजू ख्रिस्त मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, विशेष रितीन रोशन आनी नितल आज तुमचे लागीं उलयता. तुमकां मुखार बसयला सकाळां तुमकां पळयतात. तुमकां आतां मोतीन आसूंक बरें, हीं सकाळां पळयतात कितें पुरां मुखार आसा गी न्ही. मुखार जिणी आसा आनी त्या जिणयेक तुमी आज मॅट काडतात. दोगांनी सांगता जियोंक धैर्य घेतला. काळ लोकांत मॅटां काडूंक आसात, काळ लोकांत पांय दवरूंक आसा आनी मुखार त्या काळख्या भविश्याक तुमी आज मॅट दवरूंक मुखार सरता आसतना धैर्य घेतला. दोगांनी सांगता जियोंशें म्हणून. अशें म्हणटा आसतना ही म्हत्वाची घडी. थोड्यांक कोंकणी समजना गे, देखून हांव इल्लेशें मोदें मोदें इंग्लीश उलयतां. This is a privileged moment, most crucial moment in your life. What you were so far, you cannot be hereafter. You were single, you thought and you decided. But today, you can think, but two of you think differently. Once you think independently, share what you think, then you have to make one decision. Always the decision is one. निर्धार एक, जिन निर्धार तुम्ही आनी मुखार दोन करूंक जायना. दोगांनी एका निर्धाराक घेवंक आसा. पूण चिंतले विविंगड जाल्यार तें सांगता घालना बरें आसलें विंचूंक. बरें आसलें विंचून तुमी जिणी सारूंक आसा. सेमिनारीन आसतना कांगणेर आस्पत्र लागीं आमकां ब्रेस्तारा दिसा आमकां भायर वचूंक वेळ आसा. त्या वेळार थोडे बोडे आस्पत्रेक वचचें पिडेस्तांक भेटोवंक. एक दीस अशेंच वळखीच्या एका पिडेस्ताक मेळोवंक गेलो. मेळोवंक वता आसतना त्या पिडेस्ताच्या खटल्याच्या देगेक आनी एक पिडेस्त आसा. ताच्या सांगता ताची बायल आसा आनी बायल ताची गळगळ्या रडता. रडता रडता तिचें दूख थांबना. कित्याक अशें रडता चिंतलें हांवें. मागीर ह्या म्हज्या वळखीच्या पिडेस्ता लागीं विचारलें कित्याक ती तशी रडता, कितें जालां. तो इश्ट म्हणालो, हो पिडेस्त रुखाच्या मिल्लांत काम करतालो. रुखाच्या मिल्लांत गरगसाक रूख लोटून दिवचें ताचें काम. रूख लोटून दिवन थंयसर गरगसांत पळीं काडचीं. अशें रूख लोटून लोटून वता आसतना एक दीस पांय निसारलो, रुखाचेर पडलो. रूख गरगसा लागीं वता आसतना ताचो उजवो हात कातून गेलो. उजवो हात कातून गेल्ल्याक तो आज हांगासर आस्पत्रेंत आसा आनी ताची बायल रडता. कित्याक म्हळ्यार तो विचारता हांवें आनी कित्याक जियेवचें. म्हजो उजवो हातच नातल्या उपरांत हांव भुमीक भार, शिताक खार. हांवें आनी म्हजें कुटुंब कशें सांबाळचें. तवळ ताची पतीन ताका म्हणटा तूं कांय भियेनाका.
येदोळ पर्यंत तुजो उजवो हात आसून तूं म्हाका आनी आमच्या भुरग्यांक पोसतालोय. आज तावन हांव तुजो उजवो हात जाता. तुवें कितें उजव्या हातान करूंक आसलें तें हांव करतां. तुका आनी आमच्या भुरग्यांक हांव सांबाळटां. रोशन आनी नितल, आज हांगासर बसुल्ल्या वेळार तुमी सांगूंक आसा, हांव तुजो उजवो हात जाता. रोशन तुवें म्हणूंक आसा नितलाक तुजो उजवो हात हांव जाता. नितल तुवें म्हणूंक आसा रोशनाक तुजो उजवो हात हांव जाता. उजवो हात पळया, अमूल्य मोलादीक हात. कित्याक म्हळ्यार आमी पयल्या वापरचो हात. चडावत थोडी दवकरी आतांची आसात, पूण चडावत आमी उजवो हात वापरचो. उजवो हात आमकां बारीस गरजेचो, अमूल्य. आनी ही मोत कितें सांगता तें करूंक केदाळाय तयार. आज तुमी उजवो हात जाता आसतना तुमी एकामेकाक अमूल्य, मोलादीक. आनी तुमी एकामेकाक मोलादीक कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाक कितें सांगूंक आशेतात तें करूंक आनी एक व्यक्ती तयार आसा. रोशन तूं कितें चिंताय आशेताय तें दिवंक नितल तयार आसा. नितल तूं कितें आशेताय तें दिवंक रोशन तयार आसा. अशें तुमी एकामेकाचो उजवो हात जावंक आज हांगासर सांगता आयल्यात. आनी ह्या लग्ना संदर्भार लग्नाचें महत्व आमी समजून घेवचें गरज. लग्न म्हळ्यार कितें? आमच्या पवित्र सभेच्या कानून कायद्या प्रकार, कॅनन लॉ म्हणटा आमी, कानून कायद्या प्रकार लग्न म्हण सांगल्यार एक सल्लो, ಒಪ್ಪಂದ, agreement. Marriage is an agreement. Two persons decide together something. So that's an agreement. What kind of agreement? दादल्या आनी स्त्रियेन स्वतंत्र समान घनान आनी मोगान करचो सल्लो. दादल्या आनी स्त्रियेन स्वतंत्र, इंडिपेंडेंटली, विदाउट एनी फोर्स, कोणेय बळ करिनासतना तुमच्या स्वंत कुशेन, घनान आनी मानान, you should respect each other with the dignity and with love. You are making this decision, both of you. Nobody is forcing you. Nobody can force you, because this is your life. You are making a decision, and this decision when you make, you have equal dignity and equal love to each other. With this you make this agreement. तुम्ही खर्चा ह्या सोल्ल्याक, ह्या एग्रीमेंटाक देव थंयसर सांगता आसोन आशीर्वाद घालता. तुमचो सल्लो तुम्ही एकामेकाक करचो, देवाचे आशीर्वाद त्या सल्ल्याचेर पडटा. देखून आमकां क्रिस्तवांक विशेष तरान लग्न एक सॅक्रामेंट. या लग्नाच्या संस्कारांत विशेष रितीची कृपा देव तुमचेर वता. देखून लग्न तुमचो सल्लो देव सॅक्रामेंट जावन बदलता. देवाच्या आशीर्वादान, देवाच्या कृपेन तुमकां ताच्या बळान जियोवची सकत ह्या सॅक्रामेंटा मुखांतर मेळटा. आमी सॅक्रामेंट म्हणटा भितरल्या कृपेचो भायलो गुर्त. देखून तुमकां कृपा आज मेळचेचो गुर्त जावन हांगासर हो सॅक्रामेंट आमी समरमचो. देखून पवित्र स्नान घेतल्या दादल्या आनी स्त्रियेन एकामेका मोगान जियोवंक केल्ल्या सोल्ल्याक आमचो सोमी सॅक्रामेंट जावन उबारता. तुम्ही एकामेका मोगान स्वंत कुशेन कितें सल्लो करतात, कितें एग्रीमेंट करतात, तें जेजू क्रिस्त सॅक्रामेंट जावन उबारता. म्हणटा आसतना तुमच्या ह्या एग्रीमेंटाक देव कृपेचे आशीर्वाद घालून तो पवित्र करता. देवाच्या हाजरे खाल तुम्ही आज हो सल्लो करचो. देखून ह्या सल्ल्यांत कृपा धराळ मेळटा, आनी ही कृपा धराळ मेळची तुमी मोगान एकवटान जियोवचे खातीर. तुमकां देव भरपूर कृपेन भरता. कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाक मोगान जिये जाय, आनी तो भरपूर मोग दिवंक सका जाय तर देवाची कृपा गरज. आनी ह्या मोगा वरवीं तुमचो एकवट तुमी सांगत हा आसचें तें बळवून जायचें म्हणून देवान तुमकां कृपा दिवची. देखून लग्नांत दादलो आनी स्त्री भाग्यवंतपण जोडतात.
तुम्ही भाग्यवंतपणाक एकामेकाक कुमक करतात देखून भाग्यवंतपण सांगात जोडूंक तुटांतल्या बांदांत तुमकां आज हांगासर बांदतात तुम्ही भाग्यवंतपण एकामेका जोडूंक आसा रोशन तुवें नितलाक आनीक भाग्यवंतपणान जियोंक कुमक करी जाय तशें नितल तुवें रोशनाक आनीक भाग्यवंतपणान जियोंक कुमक करी जाय आनी एकामेकाक तुमी भाग्यवंतपणाक तुमकांच उबार जाय ताका ह्या सक्रामेतान तुमकां करपा मेळटा तशेंच मोगाची निशाणी जावन आसची भुरगीं मोगान घेवंक आनी वाडोवंक तुमकां आधार ह्या सक्रामेतान मेळटा तुमच्या मोगाचो गुर्त जावन देवान दिवची भुरगीं मोगान स्विकार करूंक आनी त्या भुरग्यांक देव बिरांतीन वाडोवंक तुमकां सकत गरज आनी ती सकत ह्या कुरपे मुखार मेळटा देखून लग्न संस्कार विशेष संस्कार आनी तुमी एकामेकाक मोग करूंक आसा आनी लग्नांत विशेष तरान पळया तुमी मोग परिपूर्ण संपूर्ण करूंक अवकाश आसा तुमचो मोग संपूर्ण रितीन दाखोवंक थंयसर अवकाश आसा दुसऱ्या खंयच्या मोगान ती असलो अवकाश ना हांगासर तुमकां कुडीन मोतीन आनी आत्मीक रितीन एकामेकाचो मोग करूंक अवकाश आसा देखून मोग संपूर्ण रितीन करूंक अवकाश आसतना तुमच्या जिवाच्या आशा अत्रेगाक मोतीच्या बोगणांक आत्म्याच्या गरजांक हांगासर तुमी एकामेकाक मोग दिवंक शक्य तसले करपा तुमकां मेळटा मोग पेल्याक अन्याय करिना म्हणटात मोग आसल्यार आमी पेल्याक अन्याय करिना देखून सांत अगस्तीन म्हणटा फर्स्ट लव देन डू वॉट एवर यू वॉन्ट Saint Augustine says first love then do whatever you want if you first decide to love then whatever you do is always good so have love first always love the person in love you decide something everything will be good so therefore first have love and do whatever you want अशें म्हणटा आसतना लग्न संस्कारांत सक्कडी बरेंच सुखाचेंच संतोशाचेंच म्हणूंक जायना कश्टी आसात देखून एलिझाबेथ हाब्स म्हणटा द पाथ दॅट लीड्स टू हॅपीनेस इज नॅरो द पाथ दॅट लीड्स टू हॅपीनेस इज नॅरो दॅट टू कॅनॉट वॉक ऑन इट साइड बाय साइड अनलेस दे बिकम वन So you want to reach happiness. If you want to reach happiness, the path that leads to happiness is narrow. Very difficult to walk by. And when it is very difficult to walk by that path, two of you cannot walk on it side by side because you will push one another and both will fall. Therefore, what should be done? You should become one so that you can reach happiness. Now in your married life, if you want to be successful, two of you, unless you become one, you cannot walk this path which is narrow to reach happiness. So that your married life becomes happy, successful, you have to have love. In this love, you should become one. You should be bound together by this thread called love. With this thread, when you are bound together, then you become one. You can walk this narrow path to reach happiness. So God is there to help you. We are here to pray for you. आम्ही सर्व हांगासर आसची तुमचे खातीर मागता आज मात्र नाही आनीकय मुखल्या तुमच्या जिणयेंत निरंतर आमी तुमचे लागीं तुमचे खातीर मागता तुमचें लग्न जिवीत आपुरबायेचें जावं दी देवाक आनी मनशाक मानवता तसलें जावं दी तुमचें काजारी जिवीत एकवटान आसलेलें तें बरें आपुरबायेचें कुटुंब बांदूंक साध्य जावं दी म्हणून आमचें मागणें देखून आज तुमच्या
या लग्न संस्कारांत जैत मागता सांगातांत तुमकां जैत मेळोवन दी एकल्यान हे जोडूंक साथ जायना दोगांयनी एकामेकाक जैत आपणाक लग्न जिवीत आपुरबायचे करूंक देवाक मानवता तसलें करूंक देवाचे विस्तार आशिर्वादां ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागता आनी मुखारी आमचे मागणे तुमचे खातीर आसा या हांगासर आसलेल्या सबार जोड्यांत हांव तुम्ही आदर्श घेया तांच्या जिणयेंत कशें देवाक मानवता तशें जियेवन तांणी कुटाम बांदलां तें बरेंपण तुमच्या जिणयेंत आतापंक आनी आपुरबायचें लग्न जिवीत तुमकां बांदूंक देव कुमो करून म्हूण मागता आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. रोशन आनी नितल कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक कोट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. I, Roshan, take you, Nital, to be my beloved wife. I promise to be true to you in good times and in bad times, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. I, Nital, take you, Roshan, to be my husband. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पोर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद कर. Nital, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Roshan, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. मोगाळ भाव भयणो पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एकेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या रोशन आनी नितल ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशेनी वतू म्हूण सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक, बिस्पांक, येजकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक विंचलां. तांच्या ह्या वावरांक तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता हांव. जवाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमचो बापा आमकां आयक. रोशन आनी नितल मदलो लग्न बांद तीर जावं दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचों आनी पवित्र मोगाचे गोडसाणे ती सदांच दोशी जावं म्हण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. रोशन आनी नितल सततच्या नितीच्या मेटांनी चलोवं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळोवंक आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलोव म्हण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. रोशन आनी नितल हांचो काजळ जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंद बरे
अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता आमच्या बाबा आमकां आयक सगळ्या काजाऱ्या जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता आमच्या बाबा आमकां आयक आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियेव म्हूण मागता आमच्या बाबा आमकां आयक आमच्या इस्वंत गरजां बसत मागया सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं पती पत्नीण एकामेकांतय विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्त मोग समेत तुज्या काळजांत राज करूं जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. मोग जन्मजान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवपाक मानता असल्यान जा म्हूण मागात भोव मुगाळ बापा तुवेंच लग्न बेसाक राहिलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भाव आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव आपल्या लग्न बेसान तुज्या कुशेक मोगान पाळो दिवंक या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटून असलेले गांठीन तूं एकठांयताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकपट सफळ करून तुज्या आपणलेली भुरग्यांची संख्या वाडयताय कितें जाणवायची मांडाबळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची सैबान जल्मायिल्लीं भुरगीं बरवशेचीं सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची नव्या बळान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडट्या कुटुंबाची जेजूचे पतीन मांडलेली पृथ्वेर जेजूचो परमळ शिंपडायतली दमदमीत शेवटी जायो आबोली देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता दरबारांचो सर्वेस्वर सदांनी संसार बदला
बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धरून ही देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पचत समर्पणची. तेच सुपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करर्जे हे रगात पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Babat sogut परगतुयां सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समर्पणता तुझे पुनर् जीवन आम्ही बळकटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणासून जीवनपणासून भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सडवणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता. जेजूची कूड रगा सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकार मरये देवाचे माये सांगाती बगेवून जुजे ती सोपती बगेवून दंडुतां आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पवणा सर्वोद्वेदर बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या चडूंदरची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्यान प्रार्थन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायद्यांतलें आमकां निवार. मोगाळ भाव भयणो क्रिस्त सभे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ह्या आपले साकरणीचेर आपले कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. देवाक कांयच नासल्यांतलें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय सगळे सृश्टीचो आरंभ मानून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगात येणं दादल्याची केदींच वेगळो करूंक जायना तसली अशी ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यान मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय.
सर्वेस्परा लग्न सो बेस क्रिस्त आणि पवित्र सभेच्या एक वर्सो रूपकार जावंक शाक हे भोव पवित्र उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशा अरंबतावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकाचे ख्यास्तीन वा बुडतेच्या फर्माणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरनी नितलाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तुजें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच चलूंक. तिचो पती रोशन तिचेर विश्वास दवरूंक. तिका तो आपली संसर्गी संगातीण आनी आपणा बराबर सासणाच्या जिविताची दायजीण म्हूण वळखून घेवंक. तिका तो फावो त्या मानान लेखूंक आनी जेजून पवित्र मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूंक. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं भावातान तीर राबोवंक तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवंक आनी एकामेकाच्या संगातांत विश्वासी राबोवंक. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार तीं जेजूक साक्षी दिवंक जावं तीं भुरग्या बळांनी सफळ आनी क्रिस्ती आवयच्या सुगुणांनी भरलेलीं आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावूंक आनी शेकी आशिल्ले उतर पुरायेक पावल्या उपरांत भगवंताच्या संगाता साश्टीचें जिवीत आनी सर्गीचें सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वरान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सगळ्यां आसूं. म्हाका आनी एक वर्स गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्तो तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वतावंक ती आमच्या जरती आनी ख्यास विधान जावं पूण जे काकुदीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखाद दिवन. ओ जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. म्हाका पवना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. येमुच्या काळजांत येमुच्या काळजांत जेजू सर्वोंडारा येमुच्या काळजांत आनी बिडात सरकार जेजू सर्वोंडारा येमुच्या काळजांत येमुच्या काळजांत जेजू सर्वोंडारा येमुच्या काळजांत आनी बिडात सरकार जेजू सर्वोंडारा. सोम्या म्हज्या मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळो दिता तुका घेवका शेता तुका सेवला लेता येतूं काळजान म्हज्या येमुच्या काळजांत येमुच्या काळजांत जेजू सडवंदारा येमुच्या काळजांत. प्रार्थुया.
सर्गींच्या बापा जानबाईन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. रोशन आनी नितल आमच्या भाव आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वचून हे मागणी तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तुमच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकठांयलाय तांकां एका मनाचें एका काळजाचें करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशी जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं आनी दुर्बळांक आनी खंयची दुखान संपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सर्गार तुमकां इनाम मेळ्ळों. आनी सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद ख्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. इकडे बरं पश्या मोगाच्या भावा भयणीनो तशेंच मोगाच्या रोशन आनी नितल तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी सर बरें मागता. तुमचे लग्नाच्या जिविताचे आज तुमी काडलेले ते मेळट सदांच जेजू क्रिस्ताच्या सांगातपणान तुमी जिवन बरें भाग्यवंत कुटुंब बांदून हाडून तुमी सदांच एकामेकाक सांगात दिवन हें लग्नाचें जिवीत तुमचें नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. तशेंच तुमच्या नांवान आनी हांगासर जमा जाल्ल्या समेस्तांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचे प्रधान याजक तशेंच अर्थाबरेंत नियाळ दिल्ले मानादेक बाप फावोस्तीन लोबो सांगातास सहपटेवणी केल्ले विठला फिरगेजेचे विगार बाप मानादे बाप आयवन तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा विगार बापाच्या नांवान तशेंच तुमच्या समेस्तांच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं. सदांच आमी रावताली despoivung आयचो तशीच देवा लागीं मागताली
एकवट जावंक आमचो